घेऊन कुर्साचे कुर्चे करुवे कुरुवे नेवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाखणया ताका आमी स्तुती करया. हे शेनवाराचो दीस आमी सोमेच्या हातांत समर्पण दिवया. म्हयन्याचो दुसरो दीस जावन आसा. ह्या दुसऱ्या दिसा देवाच्या उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की आयझाया चॅप्टर 48 वर्स 17 सर्वेस्पर तुजो सडवंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता. हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचे. आज तुवें फायद्यान पडायचें म्हणून लुकसाणाक न्हय कश्टाक न्हय अनवराक न्हय तुज्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता. देव हर दिसा हर मनशाक आपल्या फायद्याचे दिवंक आशेता जाल्यार आमी जायते फुडें ताच्या सांगाता रावनाव ताचे तो विंगड सताव. आज बो आपुरबायन देव म्हणटा की हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता. तुवें चलोंक जाय त्या वाटेन तुका हांव चलयता. खंयच्या वाटेन तुवें चलाचें कितें करीचें आज हांव तुका शिकयता. कित्याक तो जावन आसा आमचो बरो गवळी शेळयांक हर एक दिसा राखून आसा आनी सांबाळ्ळा आसा. ह्या शेनवाराच्या दिसा आमची जिबीत त्या जेजूच्या आतां समर्पण दिवया. आज आमच्या फायद्याची तो आमकां शिकयता. अनवरांतावन विघ्नांतावन अनाहुतांतावन प्रत्येक तो वादळांतावन आमकां तो राखून व्हरतलो. आवरांतावन आमकां तो राखून व्हरतलो. हर एक बनपसतावन आमकां तो सोडयतलो. ह्या दिसा आमी देव अर्घ दिवन जण एकले आमी सांगाता मेळून म्हणया सोमी म्हजो गवळी कांयच आज उणें ना म्हाका कित्याक तूं म्हाका चलोन व्हरताय. म्हज्या म्हाका चलो एक स्वत विपरीत पावस आसा एक स्वत आवूर आयला जांफ्रो कितली बावणी पिड्यान वळवळते आसा कश्टाक वळख जाला थंय थंय स्टक जाला. आज मागीर आयच्या दिसा देवाचे उतार म्हणटा की तुज्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता. भिया नाका गावचे नाका कांगाल जाय नाका अस्कस जाय नाका
हांव तुजो देव जावन आसा, हांव तुका निवारतालो जावन आसा. जांफळो खंयचे वदाळ तुज्या जैत व्हरता जांफळो, खंयची आसकत तुज्या जैत व्हरता जांफळो, जाल्यार हांव तुज्या सांगात आसा. ह्या गायनाद्वारे म्हणया जाणकल्या वेळा सोमी म्हजो गोळी काय ना उणे म्हाका, तडे तडासले कडे सोरो दिता म्हाका. सोमी म्हजो गवळी जावन आसा, सोमी म्हजो गोळी जावन आसा. काय ना म्हाका राखून व्हरतलो धनी जावन आसा, म्हाका सांबाळून व्हरतलो देव जावन आसा. म्हजो सडवंत तूं जावन आसा, म्हजो जीव दाता तूं जावन आसा. सोमी म्हजो गवळी, जणक विस्वासान म्हणया काय ना उणे म्हाका, तडे तडासले कडे दिता म्हाका. पासवो सरो दिवो भूक म्हजी थांबयता, भूक म्हजी थांबयता. नितळ उदक दिवन नितळ उदक दिवो तान म्हजी भागयता. तान म्हजी भागयता. बळिश्ट हातांत ताच्या, बळीश्ट हातांत ताच्या. शाबीत म्हाका राखता, शाबीत म्हाका राखता. गोपान घेवन ताच्या, गोपान घेवन ताच्या. सर्गी बंदरा पायता. सर्गी बंदराक पायता. सोमी म्हजो गवळी, सोमी त्या गवळ्याक अर्घ दिया, गोळी त्या वाकण्या दिनवासिया स्तुती करया. ह्या सकाळी चलो बाप बायताना राखून वेला, सांबाळून वेला, हर विघ्न येता अनवर येता, इरारा बेसर येता. सोमी म्हजो गवळी आनी म्हणया वेळा सोमी म्हजो गोळी जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकणे तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. तोच म्हजो आदार जावन आसा, तोच म्हजो आसरो जावन आसा, तोच म्हजो भरवसो जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्घ तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. ह्या सकाळी चलो तुका मेर घेता, वाकणटा, दिनवासता, स्तुती करता जेजू. तू आमचो आदार, तू आमचो आसरो, तू आमचो भरवसो, तू आमचो जिंदता जावन आसा. आयचो दीस अवघड येता, अनवट येता, एसकता राखून व्हर जेजू. अर्घ तुका, महिमा तुका, वाकणे तुका, स्तुती तुका, हगळा तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर हे सकाळच्या त्या देवाक आमी अर्घ दिता आसतना हांगा आसले 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया, ताका आमी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड. हांव फ्लोरीन म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दुयेक ताळो दूख आनी गुमटी दूख सुरू जाल्ली. ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केलें आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर रिपीट करनच आसल्लें हांव. 3 दिसांनी म्हज्या दुयेचो ताळो दूख आनी गुमटी दूख पुर्ती गूण जाली. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सरसांद्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचें आशिर्वादां मागता. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. देवान म्हजेर उरतल्या सर कुरपे दिन्याक अर्घां दिवन साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका एप्रील म्हयन्यांत हर्निया सर्जरी आसली. म्हाका दुसरे हेल्थ इश्यूज आसले वरवीं सर्जरी करूंक भिरांत दिसतली. तोवळ हांवें पेटिशन ग्रुपाक म्हजे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल येवंक आनी सर्जरी बऱ्या तरेन जावंक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतार साम 121 आनी जोशुआ 1:9 रिपीट करूंक सांगलें आनी हांव तें रिपीट करनच आसली. देवान म्हजे विनवणेक कान दिलो आनी ताचे काकुळतीन म्हजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयले आनी सर्जरी बऱ्या तरेन जाली आनी गायी विगी गूण जालो. देवाक जावं अर्घां मान आनी होगलाप.
तशेंच म्हजे बसत मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सहसान्यांचो पाद्र्यापांचो आनी ब्रदर प्रकाशाचो हांव काळजातां उपकार बावडटां आनी देव तांकां तांचे मिसां मुखार सोनरूंक जाय जाल्ली कृपा जानवाय आनी भलायकी दिवन दी म्हूण मागतां. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. जाणेकल्या सकाळच्या 5 बसून आमी उसारया अपूर्व्यान म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 29 थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळनातल्यांक तो घटाय दिता. बोळनातल्यांक तो घटाय दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू, कालच्या दिसा विनालया फास्टींग प्रेयर आसता 10 ते 3 वरां पर्यंत. प्रत्येक तरान एक भयण म्हणा लागली, ब्रदर हांव 3 ब्रेस्तरां कंटिन्यू बँड्रा मागण्या घेवन आसली आनी डॉक्टर म्हणा लागलो की तुका स्टोन आसा ते स्टोन ऑपरेशन करून काडिशी. खंयचे मेडिसिन बरें जायना. मेडिसीन खावन थकून गेल्ली ती, कश्टान आसली आनी मेडिसिना द्वारे तिका बिलकुल बरेंपण लाभनातलें. आनी आखरी डॉक्टरान डिसायड केलें की कितें म्हणल्यार एकच म्हणा लागलो की तुका ओन्ली ऑपरेशना द्वारे मात्र लेजर ऑपरेशना द्वारे स्टोन काडयन कितें स्टोन व्हड जाते आसा, ग्रोथ जाते आसा. आनी ती म्हणा लागली की ब्रेस्तार म्हळ्यार सुम्या सुम्या थकोन गेला वखद खावन खावन आनी म्हाका परतून ऑपरेशन नाका, हे लाखांनी हजारांनी पयशे भरूंक विचारलें ना आनी म्हाका ऑपरेशन नाका, तुवेंच कितें म्हणे करीचें. फर्स्ट ब्रेस्तार आयली, दुसऱ्या ब्रेस्तार म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार. ह्या ब्रेस्तार तिणें म्हणलें की ह्या म्हयन्यान डॉक्टर ऑपरेशन करीचें म्हणला. जेजू ह्या म्हयन्यान तुवेंच म्हाका बरें करीचें. हो म्हयनो हांव तुज्या आतां सरेंडर करता आनी तुवें म्हाका बरेंपण, तूं म्हाका बरेंपण लाभता विस्वास दवरता. मागणें जालें, घरा गेली. ब्रेस्तार गेलो, शुक्रार गेलो, शनवार गेलो, आयतार, सोमार मंगळार तिका डॉक्टराचो अपॉयंटमेंट. म्हज्या मोगाचें न्हू, सोमारा दिसा युरीन पास करता आसतना आनी विस्वासान सकाळीच्या मागणें आयकून ती वॉशरूमा वयता आसतना 3-4 स्टोन एकच पटी गळोन गेले. मंगळारा स्कॅन करता आसतना एकच एक स्टोन तिच्या किडनीन नातलो. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू, डॉक्टर म्हणलें की हे स्टोन ऑपरेशना भायर काडूंकच जायना, जायतच ना, इम्पॉसिबल. कित्याक आज डॉक्टराक मनशाक असाध्य, देवाक सरसंगती साध्य आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, सरसंगती आमच्या जिवितान करच्या, आमचें जिवीत चलोवन व्हरच्या. ह्या दिसांनी वादळ त्या सुवातेर विस्तारून आसा. कश्टावर कश्ट, इराराय बेजाराय घडयेन घडये आमचे जैत व्हरता. तुमचो भावार्थ दंडळ्याकात. थीर रावा, थीर रावा, देवाच्या उतराचेर पातयेवन रावा, देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरा, देवाच्या उतराचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. तुमी केदीस कंगाल जावचे नात, सलवणी तुमी अनुभव करचे नात. कित्याक ताचें उतर म्हणटा की आयसाया 40 वर्स 29 थकलेल्यांक तो सकत दिता. हर एक दिसा आमी थकोन आसा. संवसारी राटावळींनी आमच्या दिसपडत्या जिवितान, आमच्या कुटुंबा जिवितान आमी थकोन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, जाल्यार थकलेल्यांक आयच्या दिसा तो देव आमकां बळ दिता आनी प्रत्येक सकत दिता आनी बोळनातल्यांक तो आमकां घटाय दिता. बोळनातल्यांक आमकां तो घटाय दिता. आज घटाय दिताले जे देवाक घटाय दिवचे जेजूक आमी अर्घ दिता आसतना हांगाची 5 भासोवणी आमी जण एकली विस्वासान उत्सान म्हणया. Psalm chapter 105 verse 7 तोच सर्वेस्पर आमचो देव, सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता. Deuteronomy chapter 31 verse 8 सर्वेस्परच तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांगचो ना. Isaiah chapter 41 verse 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. Isaiah chapter 40 verse 29 थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळनातल्यांक तो घटाय दिता. Psalm chapter 18 verse 28 सर्वेस्पर तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळखान उजवाड फकयता. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज 5 पासून आमी उसारले. बऱ्या रितीन बरोवन दवरा, बरोवन दवरा. सदांच आमरच्या प्रॉमीस उसारा, उसार प्रॉमीस. कित्याक जायती भाव भयणी प्रॉमिसीस बरोवन एकामेकाची वॉट्सॅपार शेअर करतात. कित्याक ताचे उतर जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
म्हजें नांव दिप्ती. हांव म्हजे आनी म्हजी मम्मीची साक्स दिवंक आशेतां आनी साक्स दिवंक लेट जाल्ले देखून सॉरी म्हणटा. 2 म्हयने पयले म्हज्या मम्मीक लेफ्ट सायड हात दुखोंक स्टार्ट जाले आनी आमी भिल्ली आनी हॉस्पिटलाक व्हरले. डॉक्टरान कोलेस्ट्रॉल चड जाला, ECG बी चड उणें आसा म्हूण सांगलें. विथीन 10 डेसा भितर कोलेस्ट्रॉल कमी जावंका म्हणलें. आमी BLA आनी ब्रदर प्रकाशाक पेटेशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिले. आमी हर दीस रिपीट करले आनी 9th डे चेकअपाक व्हरले आनी डॉक्टरान सांगलें कोलेस्ट्रॉल आनी ECG नॉर्मल येयला म्हूण सांगलें आनी थोडे दीस टॅबलेट घेवंक सांगलें. आनी तशें म्हाकाय आनी म्हज्या कुटुंबाक मस्त बरेंपण जालां ह्या मागण्या वरवीं. म्हाका एक बरें काम मेळ्ळां आनी आमकां ह्या मागण्या वरवीं मागूंक शिकयल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. प्रायज द लॉर्ड. म्हजें नांव फ्रांसीस. हांव चिकमंगळूरतो. म्हजे 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयलें जावन आसा, म्हजे मांयक हुशार नातलें. ती मस्त सिरियस कंडिशनार आसली. म्हजे कुटुंबाची सकट भियोन आसली. तेन्ना हांव इज्रायलांत काम करनासलो. म्हाका गांवाक येजत पडलें. तेन्ना म्हाका विजा येनासली. म्हजो पासपोर्ट एक्सपायरी जाल्लो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक विलावणी घाली. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. हांव तें रिपीट करन आसलो. हाज्या म्हणले बरी कांय अडखळ नासतना हांव गांवाक बऱ्या तरान येवन पावलो. तशेंच म्हजी मम्मी आतां हुशार जाल्या. आतां बऱ्या भलायकेन ती बऱ्यान आसा. हांव टेस्टिमनी दिवंक लेट जाल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां आनी ब्रदर प्रकाश पात्रापांक आनी तांच्या सर टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या मागण्यांत भाग जावन मागल्या हर एक संद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाचें वा अपूर्वायची पासोवणी मार्क चॅप्टर 9 वर्स 21 आतां आमी एक वाचया आमी. जेजून भुरग्याच्या बापाय लागीं विचारले, कितलो तेंप तावन ताका अशें जायत आसा? ताणें जाप दिली, ल्हान तावनूच. ताचो नाश करी जाय म्हूण तवळ ताका ताणें उज्यांत आनी उदकांत लोटून घालो. म्हज्या मोगाचें भुरग्याक देवसराचे सकत लागल्या वेळार बापय आपल्या भुरग्याक जेजूच्या शिसा लागीं घेवन येता. तांच्यान ते कांय जावना म्हणून तो जेजू लागीं म्हणटा, ह्या भुरग्याक हांवें शिसा लागीं तुजें हाडलें जाल्यार तांच्यान कांयच करूंक जावना. परतून जेजू म्हणटा की आमकां त्या दाळा अपूर्बायन तवळ वर्स 70 तवळ जम्या भितर एकल्यान जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री मोनो देवसा लागल्या म्हज्या पुताक हांवें तुज्या सरशीन हाडलो. तो ताचेर आयल्या तक्षण ताका धरणीक आपटिता. उपरांत तो फेंट ओंगता, दांत किर्लिता आनी रूख जाता. त्या देवसराक भायर घाला म्हणून तुज्या शिसा लागीं हांवें परतलें, पूण तांच्यान ते जालें ना. वर्स 19 जेजून जाप दिली, ही अविस्वासी संतते, केदा पर्यंत तुज्या सांगात हांवें रावचें? कितलो काळ हांवें तुका सोसून व्हरचें? हाडा ताका म्हजे सरशी. वर्स 20 तांणी ताका हाडलो. जेजूक पळयलोस देवसरान त्या भुरग्याक उसांबळ केलो आनी ताका धरणीक आपटिलो. भुरगो आडवो उदारो लोळोन फेंट ओंगतलो. वर्स 21 वाचया. जेजून भुरग्याच्या बापाय लागीं विचारले, कितलो थेंब तावन हाका अशें जायत आसा? ताणें जाप दिली, ल्हान तावनूच. ताचो नाश करी जाय म्हूण तवळ ताका ताणें उज्यांत आनी उदकांत लोटून घालो. पूण तुजे वरवीं कांयपुणी 7 दीस जाल्यार तुजे वरवीं कांयपुणी 7 दीस जाल्यार आमचेर दया दवरून आमकां पाव. आमचेर दया दाखोवन आमकां पाव. तुजेर आमची कितें तरी 7 दीस जाल्यार आज आमचे दया दाखोवन आमकां पाव. मुखार पळय. जेजून ताका म्हळें, 7 दीस जाल्यार 7 दीस जाल्यार सतमंतल्याक सर्व संगती साध्य. हे वर्ड्स इम्पॉर्टंट जावन आसा. हे आमच्या मोतीन कांसून घेवया. आमच्या काळजांत हे उतार रोमो दी. 7 दीस जाल्यार सतमंतल्याक सर्व संगती साध्य जावन आसा. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. जेरेमिया 32:27 म्हणटा, हांवच सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव.
आज त्या देवाक सवाल घालून कोणाक लागीं साध्य आसा की देवा तुका साथ दी जाल्यार म्हज्या पुता बरें कर, तुका साथ दी जाल्यार हें ऑपरेशन कॅन्सल कर, तुका साथ दी जाल्यार ह्यो स्टोन काडून उडय, तुका साथ दी जाल्यार म्हजी शुगर लेवलाक हाडपा वय, तुका साथ दी जाल्यार ह्या रीण कोणा दिला ताचे तर पयशे म्हाका मेळोवन दी. लूक 1:37 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना, कितेंच ना. सर सांगते देवाक साध्य सत मानूंक जाय. बिलीव सत माना, सत माना. हे ज्या जेजू करूंक साध्य आसा म्हणून सत माना. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो भावार्थ थोड्यापोटी पेद्रून जेजूच्या मुखामळाचेर दिश्ट घाल्ल्या बरी, थोड्यापोटी उदकाचेर दिश्ट घाल्ल्या बरी. त्या खातीर आमी थोड्यापोटी म्हणटा आमी मागला आनी आमचें काम आमी करीचे वय, आमचें काम आमी करीचेच. त्या दळा संपूर्ण 100% त्या सुमेचेर पूर्ण विश्वास दवरया, मागीर ताच्या प्रेरणाखाल आमी करूंक सुरू करया. खंडीत जावन देव आमकां आदार दितलो. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज पण मार्क चॅप्टर 9:23 म्हणटा की जेजून ताका म्हणलें साध्य जाल्यार सत म्हणटल्यांक सर्व संगती साध्य. पळया जॉन चॅप्टर 11:40 एक पळया आमी जेजू तिका म्हणालो, जेजू तिका म्हणा लागलो तू सत्मनशी जाल्यार, तू सतमानशी जाल्यार. मार्ताक म्हणटा की तू सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली आज म्हूण लाजरस जिवंत करून म्हज्यान जाता म्हणून तू सतमानशी जाल्यार लाजरसाक परतून जीव दिवंक आज म्हजे लेगीत साध्य आसा म्हणून तू सतमानशी जाल्यार कित्याक जीव दिल्लो हांवें जावन आसा. आज लाजरसाक परतून जिवंत उठोवंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हणून तू सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण आज तू देवाची महिमा देखतले. म्हणजे मोगाचे ह्या सनवाराच्या दिसा आमी सत मानूया. पयल्यान पयले आमी जाफरो 4, 5, 6 घंटे मागणी करतात, सगळो हप्तो उपास करता. आमी पयले सत मानूंक जाय. रोमन चॅप्टर 10:9 रोमाकाराच्या पत्रांत 10व्या वळी पळया भोव आपुरबायन सांपोल आमकां म्हणटा की जेजूचो सोमी म्हणून जेजूचो सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी तूं तुझ्या वंटांनी तूं बरगट उसारशी जाल्यार, बरगट उसारशी जाल्यार आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो आनी उठयलो देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुझ्या काळजांत तुझ्या सत्मनशी काळजांत जाल्यार तूं सतमानशी जाल्यार तुका सडवण तुका मेळटली. सडवण मेळटली, तुका सडवण मेळटली. आज सत मानूंक जाय. जेन्ना आमी सत मानता देवाची महिमा त्या स्वता पळोवंक शकता. आज आमी सत मानूया. म्हज्या मोगाचे जेन्ना आमी सत मानल्या वेळा वरती सकत, वरती पदवी, वरती अशपा आमच्या जिवितांत आज आमी अनुभव करूंक शकता. पयल्या सुवातेर आमी सत मानूया. पयल्या सुवातेर तस जीवन धरी आज आमकां बऱ्या पडला. रोमन चॅप्टर 10:13 परतून आमी एक पळय आमी त्या सुवातेर पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक तारण मेळटलें. परतून पळया एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 2:21 एक पळया की दंडच्या कृत्यांत 22:21 वळी अपूर्वेन आमकां म्हणटा की तेत्वा सोमेचें नांव उलो मारतल्या सडवण लाभतली. जण एकल्यांक सडवण लाभतली. जण एकल्यांक. म्हज्या मोगाचे न्हू आज दीस जावन आसा आमी पातयेणी दवरूंक जाय. पातयेणी जेन्ना मार्ता आनी तेजे कुटुंब सत मानले म्हज्या मोगाचे न्हू लाजरस जीव जालो कित्याक दैवीक सकत तेणें अनुभव करीतले. आज तो जेजू तुज्या जिवितांत करतलो विश्वास दवरा. आज जावफ्रो खंयची समस्या जावफ्रो, खंयची व्हडले वदाळ तुमच्या जिवितांत उठला जावफ्रो, खंयची अस्कत तुमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा जावफ्रो, खंयचे प्रॉब्लम तुमच्या जिवितांत क्रिएट जाला जावफ्रो, सत माना, सत माना. जेजू करतलोच. 3 दीस कुसल्या कुडीक लाजरसाक जेजू जिवंत उठयला जाल्यार सेम जेजू आज तुझ्या जिवितान अद्भुता करतलो. सेम जेजू तुझ्या जिवितान अद्भुता करतलो. सेम जेजू तुझ्या जिवितान वरती महान कार्य करतलो. सेम जेजू आज तुझ्या जिवितान वरती पदवी देंवयतलो. एक घडीभर आमचे हात आमच्या काळजांत दवरया. विश्वासान मागया. आज सत म्हणटल्यांक सरसंगती साध्य आसा. त्या खातीर वर्स 24 म्हणटा की तितल्यार भुरग्याचो बापूय दुका गळोन वटल्यान म्हणा लागलो सत मानता धन्या म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूंच म्हाका आदार दी. हांव सत मानता, हांव सत मानता म्हज्या पुताक तुज्यान बरें करूंक जाता.
म्हज्या मोगाच्या आज तुमची भुरगीं कश्टांत आहात गी, ल्हान भुरगीं पिड्यान आसात गी, ल्हान भुरगीं उलयनात गी, हँडिकॅप्ड जावन आसात गी, विंगड विंगड समस्यांक सांपडल्यात गी. सत मारा जेजूक हें करूंक साध्य आसा. तुज्या भुरग्यांक काम ना गी, शिकूंक अस्कत जाल्या गी, ह्या सकाळच्या वेळार तुमी कांगाल जाल्यात गी, देदोसपोर जाल्यात गी, कश्टाक सांपडल्यात गी, अडकळेक सांपडल्यात गी. विस्वास त्या देवाच्या दवरा. सत म्हणा. भुरग्याचो बापूय म्हणा लागलो की दुका गळोन, तितल्या भुरग्याचो बापूय दुका गळोन म्हणालो, वडल्या ताळा म्हणालो की सत म्हणता धन्या, म्हजो अविस्वास पयस करूंक तूंच म्हाका आदार दी. आमचो हात काळजात दवरया आनी म्हणया, सत म्हणता म्हज्या सुमया, म्हणया सत म्हणता सुमया, सत म्हणता सुमया. हे सगळें करूंक तुज्यान साध्य आसा म्हणून सत म्हणता सुमया. सगळ्या पिडेंतल्यान म्हाका बरें करूंक जाता म्हणून सत म्हणता सुमया. ह्या म्हयन्याक म्हाका आशिर्वादीत करूंक जाता म्हणून सत म्हणता सुमया. म्हजे उण्यापण तुजे तर पयस करूंक तुवें पयस करूंक जाता म्हणून सत म्हणता सुमया. तूं म्हजो सुमयान चड म्हणटा म्हणून सत म्हणता सुमया. म्हजो अविस्वास पयस करूंक तुज्यान जाता म्हणून सत म्हणता सुमया. तूंच म्हजो आसरो भरोसो जीव दातर, तूंच म्हजो बरो गवळी म्हणून हांव सत म्हणता सुमया. हीच गांवचेरी इराराय बेजाराय अस्कत काय म्हजेतून पयस करतलो धनी म्हणून हांव सत म्हणता सुमया. जाणेतले म्हणे सुमी म्हजो गवळी. सोमी म्हजो गवळी, कांय ना उणें म्हाका, तणे तळासले जेजू अर्घ देर म्हणे आवळार, ताका स्तुती कर म्हणे आवळार. दिता म्हाका सोमी म्हजो गवळी, सोमी म्हजो गवळी, कांय ना उणें म्हाका, तणे तळासले कडे सोरो दिता म्हाका. सोमी म्हजो गवळी, सोमी म्हजो गवळी, कांय ना उणें म्हाका, तणे तळासले कडे सोरो दिता म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी देनवासया. विशेष तर म्हाका 3 to 4 विशेष साम्स किर्तन्स ह्या दिसांनी आमी हांगा आपुरबायन याजक नियाळ करतात आनी विशेष किर्तनाची उतरां तरी मागया, कित्याक हर एकले आमी कश्टान जावं, हे कश्ट आमचे तान पयस करूं दी. भावार्थान घट जाया, भावार्थान घट जावया. खंडिसान भावार्थाद्वारे आमी अद्भुत अजपा दिसान दीस पळोवंक शकता. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव कॉलिन फर्नांडीस, मुंबय जू गांवांतले. ही साक्षी जावन आसा म्हज्या भावाची, कॅसियानो फर्नांडीस. लॉकडावनच्या मागीर ताका जायते त्रास येयले कामाक आनी तो बोटीर कामाक आसा. आनी बोटीर तेजे जाता जाता देवाचे कृपेन बरे भाशेन जालें आनी वयतानाय तेजी डेट फाटी फुडें जाताली, पूण देवाचे कृपेन तो बरे भाशेन बोटीर पावलो. बोटीर पावतकूच ताका ते कोरोनाचे वॅक्सीन दिले आनी ते वॅक्सीन दितूच त्याच दिसा ताका ते गरम पडले आनी ही स्टार्टड ब्लिडींग आनी ताका कांयच कळना आसलें कितें करपाचें आनी कितें ना, कित्याक कोरोनाचे हे आसल्यार आनी डॉक्टर्स आनी ते बी भायल्या गांवांन कितें करा तो धाडत म्हणून तो खूब टेंशनान आसलो. तर हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलेले आनी ब्रदरान वर्ड धाडलेले आनी ते वर्ड वाचून आनी देवाचे कृपेन तेजे ते त्याच दिसा थाणावले आनी ताका बरेपण फावो केले आनी दुसरे दिसा तेजे ब्लिडींग बी स्टॉप जालें म्हणून
तो आनी म्हाजी आख्खी फामील देवाक आर्गायता, वाखाणटा, नमस्कार करता तेजे दर एक दिल्ल्या उपकारा पासत आमच्या जिवितान. आनी दुसरी साक जावन आसा म्हाज्या भयणीची जाकेन फर्नांडीस. ते आपले दुयेचें एडमिशन करूंक सोदताले आनी तें एडमिशन बरे भाशेन जावन ते आतां स्कॉलाक वयता म्हूण देवाक करोडांनी लाखांनी आर्गायता, वाखाणटा आनी नमस्कार करता. हांव होन्नावर थावन म्हज्या सिस्टर जावंक गेल्ल्या दुयेची साक्स दिवंक आशेतां. तें कलकत्तांत सिस्टर जावन आसा. फाटल्या डिसेंबरांत थावन ताका थोडी प्रॉब्लेमाक तें कश्टून आसलें आनी ताणें फाटीं येवंक निर्धार केलो. देखून म्हाका मस्त बेजार भोगलें. हांव सदां सकाळीं आनी दनपारां 3 वरांचें मागणें भाग घेतलीं. जानेवारीच्या 24 तारखेर हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून ताचें प्रॉब्लेम शेअर केलें आनी हे वेळार ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 46:7 वाचूंक सांगलें आनी आपूण ताचे पासत मागता म्हूण सांगलें. हें साम हांव रिपीट करीत रावलें आनी अजाप म्हळ्या बरी दुसऱ्या दिसाक म्हाका फोन आयलो आनी तें मुखार कंटिन्यू करता म्हूण सांगलें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशें म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या पुताक 12 वर्सां थावन भायल्या गांवांत काम करूंक वचूंक ट्राय करन आसलो. तो सदांच ब्रदराचें मागणें 3 वरांचें मागणें आयकून आसलो. ताका इंटरव्यूक आपयलें आनी तो सिलेक्ट जालो आनी आतां तो कुवेटांत काम करन आसा. ताका दिता म्हणल्या पगाराकी चडीत सांबाळ मेळटा. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां, अर्गां आनी दिनवासतां. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देवाची दाराळ आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस. म्हजें नांव पप्पा चलवाज. हांव देवाक साक्स दिवंक मुखार सरलां. म्हजे घराक हांव भाडेत्र सोदता आसलें. भाडेत्र सोदता आसतना आजूबाजूचे लोक भाडेत्र येयल्यार बी तांकां रूम जाय म्हूण सांगून येयल्यार बी तांकां भाडेत्रीक तेमी कितें कितें सांगून धांवडयत आसले. जाल्यार हांवें ब्रदराक पेटिशन घायलें. मागीर ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें उतर हांव म्हजी भुरगीं सदां प्रे करता आसलीं आनी आमी हर एक वर्साक कितले वर्सां थावन ब्रदर वर्साक हे प्रे चालू जालें तेन्नाच्यान आमी आयकत आसात आनी हांवें प्रे करून खूब लोकांक धाडलेलो आसा आनी खूब लोक बरी जालेले आसात. तें उतर म्हाका देवाची खुशी प्रकार म्हाका बरी आनी बरी भाडेत्री फावो केल्ल्या खातीर ब्रदराक आनी ब्रदराच्या टीम मेंबराक पासून देवाक सदां बरी भलायकी मागता आनी देवाक अर्गां दिता. आय लव यू जिजस. थँक्यू जिजस. प्रेज द जिजस. हांव रेनीक मुंबय थावन हांव कुवेट पावल्ल्या वेळार म्हाका 6 दिसाचें क्वॉरंटायन केल्लें. त्या वेळार प्रकाश ब्रदराक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलेलें आनी 6 दिसां उपरांत म्हाका टेस्ट केलें, PCR केलें. त्या वेळार रिपोर्ट नेगेटीव येयलो आनी हांव कामाक लागलो. प्रेयर केल्ल्या प्रकाश ब्रदराक आनी टिमाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी उपकारतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस.